कोंकणी जर वाचपाक वयता खबर ना ती आमकां हार्ड वयता सर वाचपा खातीर, मराठी सोंपी वयता, ती कित्या खातीर अशी वयता? म्हणजे कारण अशें का खूप जाणांचे शिक्षण हे मराठींतल्यान मुळावें शिक्षण जाल्लें आसा, मागीर कोंकणींतल्यान मुळावें शिक्षण घेवन पिळगी मुखार आयल्या, आज आयल्या, आणि मराठी माध्यमांतल्यान शिकून आयिल्ल्या कारणान कोंकणीचो सराव नाशिल्लो, वाचनाचो सराव नाशिल्ल्या कारणान घडये तें जावं येता. पूण तेंय बी तुमकां सांगता, आमच्या कोंकणी चळवळीन जितले म्हण आमचे म्हालगडे विद्वान साहित्यीक जाल्यात ते सगळे मराठी माध्यमांतल्यानच शिकून आयिल्ले. पूण ते व्हडले लेखक जावंक पावले, वाचक जावंक पावले, लेखक जावंक पावले. मुद्दो असो भाशे कडेन पळोवपाचो दूशीत दृश्टिकोन आसपाक जायना. भाशा ही भाशा, जशी इंग्लीश तूं इंग्लीश भाशा म्हणून स्विकारता, हिंदी वाचता आसतना हिंदी म्हणून स्विकारता. कोंकणी कडेच येतना ते म्हाका उलोवंक जायना, वाचूंक जायना, म्हजी कोंकणी सारकी ना अशें जर गोंयकारांनी म्हटलें जाल्यार कन्नडवाले कितें म्हणटले? ताणें एक म्हटल्यार समजूं येता, गुजराती वाल्यान एकल्यान म्हणल्यार समजूं येता म्हजी कोंकणी बरी ना, म्हाका ती कोंकणी इतली जायना करना. कोणूच कोणाच्या फाटीक लागना की तूं शास्त्र शुद्ध प्रमाण कोंकणी उलय, प्रमाण सारकें अशें बरय तशें. कोण पयल्या मुळाव्या पावण्यार कोणूच कोणाच्या फाटीक लागना. तुका जमता तशी तूं उलय. म्हजो जाल्यार अट्टास आसा, बोली कणकणी कोंकणी आसा पेडणे ते काणकोण मेरेन आनी वास्को ते सत्तरी मेरेन. तुमी एक वाडो गोंयचो घेया जंय कोंकणी सोडून दुसरी भाशा खंयची उलयता जाल्यार. आतां जे स्थायीक जाल्या भायल्यांत येवन काही वेगवेगळे भाशीक भारतीय भाव आमचे हांगा जे स्थायीक जाल्यात ते आपल्या वाड्यार शेजारी पाजारी म्हणून उलयत आसतले.